The woman's reservation bill is hanging fire for 25 years now. Even though many governments have come and gone, the bill has not been made into a law. And this despite women being 50% of the electorate. National Confederation of Human Rights Goa Unit organized a citizens' discussion on 25 years of the woman's reservation bill. Pass it now in Margaon. Listen to Devashbi Yudhovanshi, a woman's rights activist and advocate, Swati Kerkar, politician, labor activist, and Siola Vaz, activist and advocate on the issue. I have underlined the importance of having reservation for women, and it should not only be 33%, it should be 50%, which is in line with the population of women in our country and in the state of Goa as well. So going forward, I feel we have to push really hard for getting this women's reservation bill passed, not only in the parliament, but also to have it implemented. Another point that goes with it is that political parties have to have the desire, the will to give representation to women, not only as candidates, but also within the party structure. So the more we have women coming out into the public sphere and taking part in the political sphere, we will have a much better outcome for the society at large, because we would have a much more enriched perspective of decision making. Right now, policy making, decision making is very unilateral. It is based on the men's perspective alone. Women's perspective is not taken into consideration. So my point today is that the women's reservation bill is a step in the right direction. It's not a perfect step, but it is certainly a step in the right direction, and we need to put all our energies and efforts behind making this possible for the women of our country and for the bright future of our country. Women's reservation bill up at 25 years झाले असा पार्लिमेंटान आणि पास झालं ना ते आणि जाऊचे पासून ना अंटील वी हॅव मोर वुमेन इन द असेंब्ली अँड मोर वुमेन इन द पार्लमेंट एज वेल. आमकां दिसना की जे आतां मेन जे आसा तांकां फेमिनिस्ट व्यू आसा आणि तांकां जाय अशें इक्वॉलिटी आमकां लेडिजांक, आनी इक्वॉलिटी ना जाल्यार आनी कशें आमकां प्रोग्रेस जावपाचें शकना. इफ यू सी इन द कॉन्स्टिट्युशन आमचें प्रियम्बल आसा थंय बरयल्लें आसा इक्वॉलिटी इट इज एन इनएलिनेबल रायट, आनी आर्टिकल 14 आसा जें आमकां इक्वॉलिटी गॅरंटी करता, गॅरंटी दिता आमकां इक्वॉलिटीचें. तरी पूण आमचें आतां सिस्टम आसा आख्खे गोंयांत, आख्खे इंडियेन आनी आख्खे इन द एंटायर ग्लोब दॅट इट इज अ पेट्रियाकल सिस्टम. जे पेट्रियाकल सिस्टमान मर्द आसा तांकां आनी रायट मेळटा आनी लेडिजांक कमी रायट मेळटा, आनी हो सिस्टम पेट्रियाकीचो तो इक्वॉलिटी बेज्ड ना आनी तो मेरीट बेज्ड ना. म्हणजे ऑटोमॅटिकली आपण मर्द आसा म्हूण आपणाक एक्स्ट्रा रायट मेळटा ऑटोमॅटिकली, तांचेर कांय विचार आसना, तांचेर कांय प्रश्न आसना, इट इज नॉन मेरीट बेज्ड. सो आतां म्हणल्यार 25 वर्सां पास जाले, पूण आतां आमकां जाय आनी एक नॉन मेरीट बेज्ड. वुमेन हॅव टू बी इन द असेंब्ली फॉर द सिंपल रिझन की ऑल दीस वायल आमी म्हणटाले की जे मर्द आसा ते आमचे इश्यूज घेवपाक शकता, बट नाव वी फायंड रेप्स आर गलोर. रिसंटली महाराष्ट्रान रेप जाले, पूण यू सी दे हॅव नाव मेड अ फिमेल स्क्वॉड, दे हॅव डन थिंग्स. आमचे हिंगा आमी कांयच केलें ना. वाय? बिकॉज मेन डोंट फायंड ओनली दॅट रेप इज देअर इश्यू, इट इज अ वुमेन्स इश्यू. सो इफ इट इज अ वुमेन्स इश्यू एंड इफ यू डोंट केअर अबाउट इट, वी नो पीपल हू केअर अबाउट इट एंड दोज पीपल आर वुमेन. नॅशनल ह्युमन रायट्स कमिशनान आज हांगा मडगांव हांगा ही एक ल्हानशी सभा आयोजीत केल्ली. गेली 25 वर्सां जाली वुमन रिजर्वेशन बील इज स्टील पेंडींग इन द पार्लमेंट. आज 25 वर्सां जाली तरी बायलां रिजर्वेशन दिवपाची जे मागणी आसा तेजेर खंयच्याच सरकारान सिरियसली विचार करूंक ना आनी हो कायदो करूंक ना. आज ज्यो कितें बायलो आज पार्लमेंटान जावं लॅजिस्लेटरान आसा म्हणजे गोंयच्या विधानसभेन आसा, ते एक तर आपल्या खंय तरी बॅकग्राऊंड तांचो एक तांचे कोणाचे तरी हजबंड खंय तरी पॉलिटिक्सान आसले म्हणून आसा. थोड्यो बायलो अश्यो पार्लमेंटाचे स्वतःच्या आपल्या कमिटीचेर येयल्ली आसा. आज हांगा हो एक ल्हानसो प्रोग्राम हांगा आयोजीत केल्लो, तातूंत
गोयच्या सगळ्या वाठारातल्या बायलो आज हांगा मोठ्या प्रमाणान आयल्यो आणि आज हांगा एक एक डिसिजन घेतला. आता इलेक्शन येता, सगळे कडेन आमी पळयता सगळ्या पार्ट्यांनी बायलांचे तितलेच कॉन्ट्रिब्युशन असता. पूण जेन्ना तिकेट दिवपाची वेळ येता तेन्ना बायलांचो खंयच विचार जायना आणि त्या पार्टीन काम करपी बायलो ज्यो आसा त्यो आपल्या अधिकारा खातीर केन्नाच फुडें येना. मनसर काम करता, आमदारांक निवडून हाडटा, परत जे कितें बायलांचे हक्क आसा तेज्या खातीर मागीर परत रस्त्यार येवन हाडटा. पूण असेंब्लीन तेजेर कांयच विचार जायना. हाज्या खातीर आज आमी आज सगळे हांगा बायलो, आज सगळे आमच्या गोंयच्या विविध क्षेत्रांतल्यो बायलो हांगा जमिल्ल्यो आणि तातूंत आतां एक एक रेझोल्युशन घेतिल्लें आसा की आतां हे फुडें व्हरपा खातीर कितें प्रयत्न करप. संदीप तुवेंकार फॉर गोवा 365 फॉर मारगांव.